Praise the Lord. Hallelujah. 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 प्रितेच्या भाव भयणीनो माये मोगाचो येवकार तुमकां. हे वेळार जेन्ना आमी हे वेळार देवाक वाखाणूंक ताका दिन वासूंक फुडें सरल्या आमची काळजां उक्ती करुया. मागता हांव तुमचे हात तुमच्या ओड्याचेर दवरात आनी मानून घेयात हांव पवित्र आत्म्याचें मंदिर. You know, this is the way how you activate. This is the way you activate the Holy Spirit that is there within you. Just place your hands on your chest and just believe, Satman, हांव पवित्र आत्म्याचें मंदिर आनी तोच पवित्र आत्मो म्हजे भितर ठिकाण करून आसा. I believe in this prayer. हांव जायते फावटी नॉर्थ इस्ट अरुणाचल बी वेता हांव. आनी एक फावटी एक एड्या गांवांत इन अ रिमोट विलेज आय वॉज देर प्रिचींग इन हिंदी. आनी जायतो लोक आसलो. आनी नॉर्थ इस्ट गेल्यार भोव करून अरुणाचल गेल्यार ल्हान ल्हान भुरगीं पासून गुटखा खातात, पान खातात. तांची तोंडां तांबडीच आसतात सगळे वेळार. आनी जेन्ना हांव मागणें करतालो हांवें तांकां सांगलें, मानून घेयात तूं पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण. आनी हे मागण्यांत हांवें तांकां फुडें व्हेलीं की तुजे हात तुज्या ओड्याचेर दवर आनी सोत मान हांव पवित्र आत्म्याचें मंदीर आनी तोच पवित्र आत्मो म्हजे भितर ठिकाण करून आसा. आनी परत परत तांकां म्हणत लावंक लायलें. आनी दे वर सेयिंग इट अगेन एंड अगेन अगेन एंड अगेन. आनी अकस्मात थोडीं रडूंक लागलीं. आनी थोड्या वेळांनी सगळीं रडूंक लागलीं आनी मोठ्यान म्हणटालीं, हांव पवित्र आत्म्याचें मंदीर, हांव पवित्र आत्म्याचें मंदीर हिंदी भाशेन. आनी पवित्र आत्मो म्हजे भितर ठिकाण करून आसा. आनी तें मागणें सोंपल्या उपरांत, देवाचें उतर सोंपल्या उपरांत जायतो लोक येवन सांगूंक लागले दुसऱ्या दिसा, ब्रदर, आतां आमकां गुटखा खावंक दिसना, सोरो पिवंक दिसना, एक बदलाव कसो आयला. Many times we don't know who we are. You should believe I am the temple of the Holy Spirit. हांव पवित्र आत्म्याचें मंदीर आनी तोच पवित्र आत्मो म्हजे भितर ठिकाण करून आसा. आनी त्या पवित्र आत्म्याचो आदार माग. हे वेळार पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी, म्हज्या दोनया देवाक बसूंक, ताजी वाखाणणी करूंक खऱ्या काळजांतल्यान. न्हय फकत देवाची वाखाणणी करूंक, पूण तुज्या चालत्या जिवितांत कसली तुका आडखळ आसा, what difficulty you have, your weaknesses, place it into the hands of the Holy Spirit and He will help you. पवित्र आत्म्याचो आदार माग आनी तो तुका आदार जरूर दितलो. हे वेळार आमी हें गीत गावया. येवकार पवित्र आत्म्या, आमचे म्हजे भितर वाड, ग्रो बिगर इन मी. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें, तुजे शक्तीन आमकां भू, राव तूं आमचे सोबें. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें, तुजे शक्तीन आमकां भू, राव तूं आमचे सोबें. तुदें जिवें उदो सासनाक व्हांवती सो, उजवणदार आनी गुदेना सगळें दोचलो. तुदें जिवें उदो सासनाक व्हांवती सो, उजवणदार आनी गुदेना सगळें
तुझो लोय. कितें गायलां आमी? बुजवंडार आनी बुद्ध दिनार. आयचो विशय बुद्धी वयर, जाणवाये वयर. ही बुद्ध आमकां कोण दिता? पवित्र आत्मो. ही जाणवाय आमकां कोण दिता? पवित्र आत्मो. एफेसकारांक बरयल्ले चिठीन पयल्या वेसोरांत 17वी वडीन सांत पावल मागणें करता एफेसकारांक रावतल्या लोकां खातीर. आनी कशें तो म्हणटा, त्या मोहिमेवून देवाची वळख मेळचे खातीर तुमकां जाणवा, तुमचे भितर जाणवायेचो आत्मो येवं, तुमचे भितर प्रकाशनेचो आत्मो येवं. I love the way it is said in English. The God of our Lord Jesus Christ and the Father of all glory may give you the spirit of wisdom and revelation, resulting in the knowledge of Him. Praise the Lord. So आत्मो आमकां बुद्ध दिता, आमकां जाणवाय दिता. आयज काल लोक चुकी कित्याक करता जाणा तुमी? कित्याक आमकां जाणवाय ना देखून. हांव संवसारीचे जाणवायचे उलयना, आत्मीक जाणवाय. जी जाणवाय देवा कडच्यान येता, जी बुद्ध देवा कडच्यान येता. वय सगळेंच देवा कडच्यान येता. संवसारी जाणवाय देवा कडच्यान येता. पूण आमी आशोंक जाय जे बुद्ध, जी जाणवाय पवित्र आत्म्यांतल्यान येता पळय ती. आनी जेन्ना ती जाणवाय आमचे भितर वाडटा, आमी कितें बरें तें विचून काडटले, आमी कितें सारकें तें करतले. तीच बुद्ध हो पवित्र आत्मो आमकां दिता. मागोया, मागात. तुमचे हात ओड्याचेर दवरा आनी मागात पवित्र आत्म्यांतल्यान. पवित्र आत्म्या, विवेकाचो आत्मो, जाणवायेचो आत्मो, बुद्धीचो आत्मो आमचे भितर वतोय ह्या वेळार. येवकार, येवकार पवित्र आत्म्या. तुका आमचे मोदें, तुका आमचे मोदें. तुजे शक्तीन आमकां बूर. राव तूं आमचे सोबें. येवकार पवित्र आत्म्या. तुका आमचे मोदें. तुजे शक्तीन आमकां बूर. राव तूं आमचे सोबें. तुवें जिवें उदो सासनाक व्हांवती जोर. बुजवंडार आनी बुद्दीना सगळें तुजो लोय. तुवें जिवें उदो सासनाक व्हांवती जोर. बुजवंडार आनी बुद्दीना सगळें तुजो लोय. येवकार पवित्र आत्म्या. तुका आमचे मोदें. तुजे शक्तीन आमकां बूर. राव तूं आमचे सोबें. तुजे शक्तीन आमकां बूर. राव तूं आमचे सोबें. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. प्रीतीच्या भाव भयणीनो, तुज्या जिविताचेर नदर मार आनीक पडे. दिसा दिसपोटी तुजें मागणें कितें? What is your prayer? If you see,
our prayer is always for worldly things. संसारी वस्तू खातीर. ओ तुझ्या जिविताचेर नदर मार आनी पडे. आमी चड महत्व, the importance, to what we give the most importance. संसारी वस्तू खातीर. आमच्या भुरग्यांक आमी कितें शिकयता? संसारी वस्तू बाबतींत. If you go to school, what do you learn about? Only of what God has created. Do we try to learn about the Creator? आमच्या रोचणाराची ओळख घेवंक आमी आशेत आहों काय? आमी ओळख घेवंक आशेत आहों जें कितें देवान रोचलां. ना पळयात, झाडां वयर आमी शिंकप करता, ताजी जाणवाय आमी घेता. देवान मनशाक रोचला, मनशा वयर आमी कितलींशी शिकप करता, ताजी जाणवाय आमी घेता. जें जें कितें देवान रोचलां ताजे बाबतींत आमी शिकप करता, ताजी जाणवाय आमी घेता. Do we take pain to know about our Creator? आमच्या दुनिया देवाची जाणवाय आमी घेता काय? Do we grow in the wisdom of God? तें गरजेचें. देवाची जाणवाय गरजेची. प्रितीच्या भावा भयणीनो, माग तुझे दोळे बंद कर हे वेळार. हेर सगळी मागणी कुशीन दवर आनी एकूच माग दुनिया, विवेकाचो आत्मो म्हाका दी. स्पिरीट ऑफ विजडम, जाणवायेचो आत्मो म्हाका दी, बुद्धीचो आत्मो म्हाका दी. माग हे वेळार. प्रे. थोड्याशा वेळान बुद्धी वयर, on prudence, we are going to listen to the word of God. What is prudence? बुद्ध म्हणल्यार कितें? जरी तर कोण म्हाका तापयता, संवसारी नेमा प्रमाणे हांवें ताका परत तापोवंक जाय, पूण जेन्ना हांव देवाचे बुद्दीन वाडटा, हांव ओगीच रावतलो. I will remain silent. आयज काल घराघरांनी फूट पडल्या. आयज काल गो बायलां मदें फूट पडल्या. आयज काल आवय बापाय मदें, भुरग्यां मदें फूट पडल्या. कित्याक? आमचे भितर बुद्ध ना, जाणवाय ना. We don't know how to handle our families. We don't know how to take care of our children. Why? We don't have the spirit of wisdom. So very important. The gift of prudence is so very important, dear brothers and sisters. माग हे वेळार आमी परत पवित्र आत्म्याचें हें गीत गायतले हांव. आनी हे वेळार हांव हें गीत गायता तेन्ना तूं तुजे दोळे बंद कर आनीक माग दुनिया म्हाका जाणवायेचो आत्मो दी, शाणेपणाचो आत्मो दी, बुद्धीचो आत्मो दी. गिव मी द स्पिरीट ऑफ विजडम so that I may act in a prudent way. Yokar pavitra atmya. Yokar pavitra atmya. Tu kamche mode. Tuje shokte nam kambo. Rau tu amche sobe. Yokar povitratmya. Tu kamche mode. Tuje shokte nam kambo. Rau tu amche sobe. Tu den jive udo sasna guauti zo us bondarani gutena sogle tunsolo tu den jive udo sasna guauti zo os vondarani gutena sogle tunsolo Yokar povitratmya.
ताका येवकार दी. येवकार जाणवायेच्या आत्म्या, माग ह्या वेळार येवकार बुद्धीच्या आत्म्या, येवकार शाणेपणाच्या आत्म्या. माग शाणेपण दी म्हाका तुमी. माग ह्या वेळार तुझे दोळे बंद कर and pray. This is true worship. This is true worship where we ask the right thing from the Lord. आम्ही जायते नाका जाल्ले वस्तू मागतात, पूण कितें बरें आनी सारकें तें आमी मागोंक जाणा जावंक जाय. And when you pray for the gift of wisdom, when you pray for the gift of prudence, you know you will not go wrong. You know you will not commit blunder. आयज जायते जाण निर्णय घेतात, वांकडे निर्णय घेतात. कित्याक? बुद्धीचो आत्मो ना. देवाक आर्गां दिवया. असलो आत्मो ताणें आमकां दिला म्हूण की आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा आनी होच पवित्र आत्मो आमकां बुद्ध दिता, जाणवाय दिता. ताका वाखाणुया. तूंच म्हजो स्वामी, तूंच म्हजो देव. वाखाणणी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो स्वामी, तूंच म्हजो देव. वाखाणणी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो रोचनार, तूंच म्हजो रोचनार, तूंच म्हजो दोनी. वाखाणणी तुका काळजांतान. गावया. तूंच म्हजो स्वामी, तूंच म्हजो देव. वाखाणणी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो रोचनार, तूंच म्हजो दोनी. वाखाणणी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजें मोल. वाखाणणी, वाखाणणी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजें सूख. वाखाणणी, वाखाणणी तुका काळजांतान. तूं जेजू उजवाड म्हजो, तूं जेजू उजवाड म्हजो. जाणलेल्या गाला शिरो विस्वास तुजेर म्हजो ठेवता. तूं जेजू खिलो म्हजो मोगना आनी तुजे वसलो धांवून तुजे सोरशी येता. वय धांवून जेजू हांव तुजेशी येता. कितें मागूं? कुडीची पेकोवणी ना. हे वेळार आमचे कुडीक कुशीन दवरून आत्म्याची पेकोवणी आमी मागोया. आत्मीक वस्तू आमी मागोया. जाणवाय, बुद्ध, शाणेपण, कुरपा, देवाच्या उतराक पाळो दिवंक कुरपा, मागणें करूंक कुरपा, दुसऱ्यांक बरें करूंक कुरपा. हें सगळें भितर येतलें आमचें जेन्ना आमचे भितर जाणवाय येतली, जेन्ना आमचे भितर बुद्ध येतली. जेजू उजवाड म्हजो, जाणलेल्या गाला शिरो विस्वास तुजेर म्हजो ठेवता. तूं जेजू खिलो म्हजो मोगना आनी तुजे वसलो धांवून तुजे सोरशी येता. तूंच म्हजो स्वामी, तूंच म्हजो स्वामी, तूंच म्हजो देव. वाखाणणी, वाखाणणी तुका काळजांतान. वय तूंच म्हजो रोचनार, तूंच म्हजो रोचनार, तूंच म्हजो दोनी. वाखाणणी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजो आदार,
तूच मोजें बोल वाकांडी तुका काळजांतान तूच म्हजो आसरो तूच म्हजो आसरो म्हजें सूख तूच मोजें सूख वाकांडी तुका काळजांतान तूं जेजू सांगात म्हजो तूं जेजू सांगात म्हजो वायट वेळार आदार तुजो गोपान तुज्यासून तुस्कितलो तूं जेजू राय म्हजो उर्बेचो सोमदिरचो थारो म्हज्या जिविताचो तोच थारोक म्हज्या जिविताचो तोच उजवाड म्हज्या जिविताचो आनीक आमच्या जिवितांत उजवाड म्हणचे शाणेपण देवाची जाणवाय आनीक जेन्ना ही जाणवाय आमचे भितर वाडटा देवाची आमचे भितर उजवाड वाडटा आमचे जिवीत उजवाडीत जाता ना जाल्यार आमचे जिवीत काळोखांतूच उरता सुरवातेक देखून आमी पळयता देवान जेन्ना संसार रचलो पयलो दीस कितें रचलें देवान म्हणलें उजवाड जावं दी कितें काय तो उजवाड सूर्या नोखेत्रां ना ती चवथ्या दिसाक रचलेली सो पयल्या दिसाक उजवाड जावं दी येवं दी म्हणलो तो कितें जाणवाय इट इज द विजडम ऑफ गॉड बुद्ध आनी जेन्ना ही बुद्ध आमचे भितर वाडटा काळोख दोशी जाता काळोख पयस जाता प्रितीच्या भाव भयणीनो मागो ह्या दुनिया देवा लागीं हे जाणवायेन आमकां वाडाय दुनिया ही बुद्ध आमकां दी हे वेळार तुजे हात उबार आनीक सर्वेस्पराची वाखाणणी कर ताजी स्तुती कर हालेलुया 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 आर्गां तुका जेसू मोहिमा तुका जेसू स्तुती आनी वंदन तुका जेसू हालेलुया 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 तुजें तोंड उक्तें कर तुजे हात उबार आनीक सर्वेस्पराची वाखाणणी कर की हो जाणवायचो ओत्मो ताणें आमकां दिला तो आमी आपणावया हालेलुया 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 आर्गां तुका जेसू मोहिमा तुका जेसू आनी जेन्ना ही जाणवाय आमचे भितर वाडटा कितें बरें तें आमी विचून काडटले कितें बरें तें आमी करतले आमच्या गायनाच्या जेल्याचेर एक सोबीत गीत आसा R15 जेजू मोगाच्या आगत्या आमची लासूंदी काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान सुरवातेकूय पवित्र आत्म्याक गीत गायलां तेन्ना तेंच गायलें आमी आमची काळजां लासूंदी म्हूण पूण ताजे वर्स कितले सोबीत जुंय राग दुयेस जळटा थंय आमी प्रिती करूंक हाव विल यू डू दॅट जुंय राग आसा जुंय झगडीं आसान थंय मोग प्रिती कसो हाडटलो तूं इट इज ओन्ली थ्रू द स्पिरीट ऑफ प्रुडन्स फकत जाणवायच्या ओतम्या वरवीं This is wisdom. जुंय ओकमान करतात थंय आमी माफी करूंक This is जाणवाय एक्चुअली This is wisdom. ही बुद्ध करी जुंय जोगडी पेट्टात थंय आमी शांती हाडूंक आयज काल मातशी जोगडी जाल्यार पुरो आमी दाव मारून वेतात आनीक पेट्रोल घालतात आनीक जोगडी करतात जाणवायेची मनशां न्हू आमी क्रिस्तांव न्हू आमी एक क्रिस्ती मनीस जाणवायेन बोल्लोलो मनीस आनीक तो बरें तें विचून काडटलो प्रितीच्या भाव भयणीनो हें गीत आमी गायतले हे वेळार जेजू मोगाच्या आगत्या लासूं दी आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान जुंय राग दुयेस जळटा थंय आमी प्रिती वंपूंक For this, to do this, we need the spirit of wisdom. And these are the acts of wisdom. हे जाणवायेच्यो करण्यो जुंय राग दुयेस जळटा थंय प्रिती वंपूंक जुंय ओकमान करता थंय माफी करूंक जुंय जोगणी पेट्टात थंय शांती हाडूंक प्रितीच्या भाव भयणीनो ह्याच बुद्धीचो ओत्मो आमी मागोया जेजू मोगाच्या आगत्या आमची लासूंदी काळजां
तुझ्या मोगाच्या उजान तुझ्या मोगाच्या उजान गाऊया जेजू मोगाच्या त्या आमची लासुंदी खालसा तुझ्या मोगाच्या उजान तुझ्या मोगाच्या उजान सोयराक द्वेसोलता थंय आमी प्रिती मोपू सोयोक मान करता थंय आमी माफी करू जेजू मोगाच्या त्या आमची लासुंदी खालसा तुझ्या मोगाच्या उजान तुझ्या मोगाच्या उजान जंय जोगडी पेट्टा थंय आमी शांती हाडू जंय चूक फोट बसता थंय आमी निसोचें पडाव जेजू मोगाच्या त्या आमची लासुंदी खालसा तुझ्या मोगाच्या उजान तुझ्या मोगाच्या उजान गाऊया सगळे जेजू मोगाच्या त्या आमची लासुंदी खालसा तुझ्या मोगाच्या उजान तुझ्या मोगाच्या उजान आणि एक पावट सगळे जेजू मोगाच्या त्या आमची लासुंदी खालसा तुझ्या मोगाच्या उजान तुझ्या मोगाच्या उजान Hallelujah, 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 hallelujah. Argan tuka Jesu, moima tuka Jesu, stuti ani vandan tuka Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Argan tuka Jesu, moima tuka Jesu, stuti ani vandan tuka Jesu. Hallelujah, hallelujah. प्रीतीच्या भाव भयणीनो आयज तो आमचे मागणे बदलुया आमी खांटालो मागचे न्हय पूण कितें म्हत्वाचें तें मागोया आनी ती म्हणल्यार जाणवायचो आत्मो विवेकाचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो लेट अस स्ट्राइव फॉर दॅट लेट अस डिझायर फॉर विजडम आनी तेन्नाच आमी पळयतले आमचें जिवीत सुखा बरीत आसतलें we will choose what is good we will have the spirit of discernment and we can prolong with our life with joy and happiness. हेंच करूंक आंकवार मोरेचो आदार आमी मागोया. नमान मोरये कुरपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे थाय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.